वाळपय पुलिशीत एक विचित्र केस रजिस्टर झाल्या. आपणाचे रेप केलो असो अंसुलीच्या छाया ताटेन विठ्ठल झोरेचेर आरोप केला. पुलिसांनी FIR करून तेका कस्टडीत दवरला. विठ्ठलाची बायल रश्मी झोरे मागता म्हाज्या घोवाक सोडयात. आदी आपणाक मारबडे केल्या अशी कागाळ करपाक गेल्ली. त्या वेळार पुलिसांनी कांयच केलें ना. आता पुलीस तिचे कितले आयकतात ते पळोवचें पडटलें. आयज आमी वाळपय पुलीस स्टेशना भायर आसा. तुमकां खबर आसतलें कारण अंसुले ह्या गांवांत फिजिकली आनीक सेक्शुअली असॉल्ट जालो. ह्या संदर्भात पुलिसान ताका अरेस्टूय केलो आनी 4 दिसाच्या रिमांडाचेर सद्या तो पुलीस कस्टडीन आहा. आयज तिजी फॅमिली आनी तेजो गांव थोडो तेंच्या वाड्या वयली बायलां सगळीं मेळोन आयज पुलीस स्टेशनार येयली जमा जावन की आपल्या घोवाक न्याय दिवचो म्हणून. तांकां जस्टिसा खातीर येयली ती, आमकां जस्टीस मेळचो म्हणून. तिजी बायल उलयता की तिजो त्या चेडवा वांगडा चलये वांगडा तिजो अफेर साडेतीन वर्सां पयलीं पासून आसा. ह्या हितून तो त्या आपल्या बायलेक मारतालो बीन. ही कागाळ घेवन एकदा न्हू दोनदा 3 फावटी कितें येयली ती हांगासर गेल्या वर्सा की म्हाजो घोव आपल्या एका चेडवाक लागून तेजो कोणा वांगडा तरी अफेर आसा आनी तो आपल्याक तेका लागून मारता म्हणून सांगपाक. जाल्यार ह्या पुलिशेन तिजी कागाळ नोंद करूंक ना, NC करूंक ना तेंची, आनी तशीच तांकां धाडून दिली. आनी ती म्हणटा ती चेडू चली आसा ती तेजे कडेन पयशे कॅश थोडे कितें दी आपल्याक म्हणून मागताली अशें तेचें म्हणणें आसा. हेज्यान पयलीं खंय तेणें ते चेडवाक जीपे करतालो, कॅश दितालो, कितें मागता तें व्हरोन दितालो अशें तेजी बायल सांगता. काल अरेस्ट केला. माझी 3 भुरगीं आसा बारीक. छाया गंगाराम ताटे हेणें तेजेर ब्लेम केलेलो आसा की रेप केसीचो आनी ते 3 वर्सां जालीं तेंचो अफेर आसलो. पूण ह्या 3 वर्सां आसून सुद्दां तेणी तेजेर अकस्मात रेप केस ब्लेम केलेलो आसा तेका. ते 3 भुरग्यांक हांवें कशें वयर काडपाचें, जोडपी बी तो आनी पोसपी बी तो. ते कितें करपाचें तेंचें हें करून हें करपाचें. त्या संदर्भात तुवें पयलीं कंप्लेंट बी केल्ली पुलीस स्टेशनार? पुलीस स्टेशनान ते बरोवन घेताले, आमी पळयता म्हणटाले आनी कितें तेजें तेंच्यान एक्शनूच घेवना. ह्या संदर्भात तुजी कितें मागणी कितें आसा? मागणी कितें की तेका बेल जावची म्हणून न्याय दिवपाचो तेंका. ही विठ्ठलाची आवय. शेवटाक आवयचेच मन. पुताविशीं ती सांगता, जोडपी तोच पोसपी तोच. तो पुलिशेंत उरलो जाल्यार कशें जावपाचें? सरकारी नोकरी ती गेली जाल्यार? हो स्वभाव सुलभ नैसर्गिक प्रश्न. तिचे सुनेक म्हटल्यार विठ्ठलाचे बायलेकय घोवाची चिंता. घोव विकृत वागलो म्हूण कितें जालें? बायलेन संस्कृती सांबाळपाक नाका? दोगा बायलां संस्कृतीचे फासकेत रावूनच संसार धर्म सांबाळटात. तसोच पुलिसांनी आपलो धर्म सांबाळपाक नाका आसलो? विठ्ठलाची बायल घोव अत्याचार करता म्हणून सांगपाक पुलिशेंत येयल्ली तेन्नाच विठ्ठलाक सिस्टमाची वीट दाखयल्ली जाल्यार रश्मीचेर आईची पाळी येवची नासली एखाद वेळ. हो चेडो जोडपी बी तोच आसलो आनी पोसपी बी तोच आसलो. ताका हांगा वचून तेजे नोकरी केली जाल्यार आमी कितें करपाचें? आनी आमी कितें खावपाचें आनी कितें जगपाचें? आनी ही भुरग्यांक कोण सांबाळटलो? कितली भुरगीं आहा तेका? 3 जाणां आसा. 3 जाण. खंय आसलो कामाक? तो सेक्रेटरी कामाक वाळपय हॉस्पिटलान. ते बायलेन तेजो खावचें खावन सगळें खावून जालें तेन्ना ते लास्टाक तेजो ATM काडून घेतला आनी ताका पुलिशेन हाडूंक बसयला. आनी आमी सारकें कितें करपाचें? सरकारान कितें तो निर्णय करपाचो. तुमी कोण तेजी? मी आई तेजी. भारतीय संस्कृती सांबाळपाची जबाबदारी फकत बायलांचेरच आसा हय? घोवांचेर म्हटल्यार दादल्यांचेर ना? वाळपय पुलिशेंत येयल्ली केस पळयल्यार तरी तशें दिसता. विठ्ठल झोरेचे खंय 3.5 वर्सां सावन छाया ताटे कडेन अनैतीक संबंध. अचानक छायान पुलिशेंत कागाळ केली. विठ्ठल झोरेन आपणाचेर रेप केलो. पुलिसांनी रोखडीच कारवाय केली. तशीच कारवाय घोव मारबडे करता अशी कंप्लेन करपाक तिची बायल पुलिशेंत गेल्ली. त्या वेळार पुलिसांनी केल्ली जाल्यार कितें खरें? हें काय तें?